आज तुमकां दाखयता रियल गोवा एक्सपिरियन्स बट्टेवयले फ्रेश उर्राक, हिडन जंगल स्पॉट, फ्रेश जांबळा आणि एक फनी इन्सिडंट जो तुमकां पळोवन खूप हांसपाक येतलें. आणि आयज आमी भायर सरलेले आसा फ्रेश उर्राक हाडपाक. सो पयलीं आमी म्हटलें पेट्रोल घालून घेवया. जी आमच्या फुडल्यान गाडी आसा ते गाडयेन पेट्रोल घालतना तेणें कितें केलें तें तुमीच पळया. ताका दिसलें की पेट्रोल घालून जाल्लेलें आसा म्हणून तो डायरेक्ट गाडी घेवन फुडें गेलो आनी पळया तुमी कितें जालें तें. तेन्नाच त्याच गाडयेंतल्यान एक भुरगो भायर सरलो. पेट्रोल पडला ते पयले आनी कितें रे हो पिसो जाला रे अशें म्हटलें आनी तो डायरेक्ट सोमतो तेंच्या दुसऱ्या गाडयेन गेल्लो. हो सगळो फनी इन्सिडेंट पळोवन आमी आमच्या स्पॉटार पावलेले आसा. ह्या गांवांत कासारपल अशें म्हणटा. 8 ते 10 वर्सां जातली उर्राक घेवपाक बेस्ट स्पॉट जाल्लो आसा. तुमी पळोवंक शकता हांगाचें वातावरण कशें बेस्ट आसा तें. सोमते भितूर गेल्ले, उर्राक टेस्ट केलो आनी उर्राक एकदम बेस्ट आसलेलो. आनी टायम वेस्ट करूं ना अशें करून डायरेक्ट 13 लिटर आमी उर्राक घेतले. आतां म्हटलें 2 लिटर पिवपाक आनी 11 लिटर व्हरपाक. आनी सोमते उर्राक घेवन भायर येयले. गाडी सावय पार्क केली आनी बारीक सेटअप मारपाक स्टार्ट केल्लो आसा. तुम्ही पळोवंक शकता की हांगा कितली जांबळाक जालात. डायरेक्ट हातीन तुमी जांबळां काडूं शकता आनी थोडी जांबळां काडून आमी डायरेक्ट उर्राकाचो ड्रिंक करपाक स्टार्ट केल्लो आसा. कळलो खड्डो येता रे पण शिवळ येता वकले घालगड्डू आवार येता. उर्राक पिता आनी नुस्तें ना अशें केन्ना जावंकूच शकना म्हणून येताना आमी लोकल बार्रांच्यान डायरेक्ट आमी येताना चणक रवा फ्राय, बांगडे रवा फ्राय आनी मोठो लेपो फ्राय अशें सगळें नुस्तें घेवन येयल्लेलें आसा. चल आतां ट्राय करुया. बरें टेस्टी, गुड वन. Welcome to Saral, my friend. आणि सगळे नुस्तें खाऊन जाल्लेले आसा. नुस्तें फ्रेश आनी बेस्ट आसलेले. थंय लागींच आतां डॅमाचें उदक व्हांवता. चल या आतां थंड उदकान न्हावन घेवया. तुम्ही पळोवंक शकता सनसेटूच जाल्लेलो आसा. आनी ह्यो व्हिडिओ तुमकां आवडला जाल्यार लायक आनी सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका.